अनुभव घेऊन सुरू करूं येतालो आमकां कोणाची टिफिन बनूंक जाय आमकां आनी कोणाक धाडूंक जाय असल्यो आमच्यो रानामोडी तरी आमच्यांनी देवाक इल्लोसो वेळ दिवन दिसाच्या बलिदानाक वांटो घेवन दीस आमच्यान सुरू करूं येता कितले जाणां करताय इगर्ज कडेन पयस आसा अशें कडेन आमी म्हणटांक जाय भावनो आमच्या जिवितान कसकी मागणी आसा एक 15 वेळ 15 मिनट तरी आमी मागणी करता बापाच्या एकवटान आमी जियेता देवाचे उतर आमी वाचता दर दिसा जिवितांचो प्रकाश जाय तो बार तो कस घेवन आमी लौकीक सेवी केंद्रान करता कितले जाण ती वापरता कितले जाण डेली फ्लॅश वापरता आणि समोज घेता देवाच्या उतराचो भावयो आमच्या मागण्याचे जिवीत आमचो पवार्थ मजबूत करता केन्ना तो आमचो पवार्थ अस्कोप जाता तेन्ना स्टार्स हॉरोस्कोप आमी वाचता आनी सपनां दिता जेन्ना आचाराचे जिवीत आमी जियेता आमच्या देवाक सोडून आमी कुड्या देवाक बसता तेन्ना आमचो पवार्थ अस्कोप जाता भावयो सर्वी माय परमशाची वस्तुली बरवसो तिणे केन्नाच सोडूंक ना सदांच बरवशान जियेली देखून देव बाबा तिका कुडी ओल्मेक सयत सरकार वेली आमी बरवशाची मनशां ओपिडा आमच्या जिवितान आयली रोखडेच आमी निराशी जाता प्रश्न आमच्या जिवितान आयले रोखडेच आमी हारपीत जाता आमच्या जिवितान आनी कितें आयले रोखडेच आमी उसरपोट जाता आमकां बरवसो आसा राती काळोख आसलो आनी आमकां बरवसो आसलो आज दीस उदेतलो उजवाड परत जातलो हो बरवसो आमच्या जिवितान आसा काय पिडा आयली प्रश्न आयले अडचण्यो आयल्यो त्यो वेतल्यो आनी कुशालकार परतून आमची जातली हे बरवशान आमी जियेतालो काय बाबयो सायबी माय मोगाची वस्तली आनी जायते भावी आमकां दिसता आमच्या मनान मोगाची कल्पना आमी घडयली मोग जालो ना आमच्या काळजांत मोगाचे आवडे घडयले मोग जालो ना आयला बी म्हणले हांव जमो करता म्हणले उतरांनी आमी जरी तर मोगाची उतरां उलयली मोग जालो ना मोग करून आमी दाखोवंक जाय आख्खे जिवीत मोगाचे जाले हांव मोगाचो मनीस एम आय लव्हिंग पर्सन मोगाचो मनीस जावंक सोपे एम आय ए लव्हेबल पर्सन दुसरो म्हजो सोपे म्हणी मोग करता कित्याक करिना कितें म्हजे चुकता म्हजे जिवीत मोगाचे कित्याक जावंक ना पावय न्हिदो हे ओळखून घेव निर्मोडी कुमोरी सदांच आमकां रक्तांनी सांबाळटा सायबीण माय भाशेन आमचो पावार्थ आमी सांगूंक बरवशान आमी जियेवं आनी आमचें जिवीत मोगाचें जिवीत जावंक आज ह्या दिसा बलिदानांत कतकत्यान आनी विश्वासान मागुया आमेन सो